काशी मठ संस्थान म्हणून गेले. या संस्थानाक नाव कसं आहे आपलें? आता मस्त नाव असेच ज्या चढता वत नाव ते मूल जाण आशिल्ल्या जाग्याक आसता. आता सोदे मठ म्हणून सांगून आसा. सोदे म्हणून गांव आसा म्हूण दिसता. थंय की वय चिरशी लागीं थंय तांगेलो मठ आशिल्लो. अशें एक मठ जाल्लो थंय खंय की थंय जाता. तशी आमगेले मठा स्थापन जालेलें काशींत. तिच्या नदी तीरार कोरका म्हणून आसा वय. आनी केल्लोलें ना थरयलें ते सगळे विजयेंद्र स्वाम्यांनी. विजयेंद्र स्वामी म्हळ्यार कुंभकोण मठाचे स्वामी. जाल्यार हांगेर त्या केल्या. आतां दक्षिणांत कावेरी आसा, गोदावरी आसा, कृष्णा आसा, तुंगभद्रा आसा, अनेक ताम्रपर्णी आसा, व्हड व्हड नद्यो आसात. थंय कोरया तशें नवें. हांगेन कित्याक केल्या? आलोचनीय विशय. इत्या म्हण जाल्यार तांणी हांगे खातीर जाल्यार तांकां हांगा कांय पण एक आधार आसूं. आतां आधार म्हण जाल्यार आमकां रावच्याक करच्याक एक वेवस्था करच्याक आसूं का तर थंय आमी करयात. तशें तांकां कांय कसलो आधार आशिल्लो हांगा? मना वचना प्रश्न. मागीर दोनी हांगा जाला कशें जालें तें मागीर पुरतें समजल्यार सांग. आमगे समाजाक पूर्व आमगेले संस्था म्हळ्यार समाजाचे एक स्वामी आमचे फुडें आमी कची कुंभकोण मठा पांय पडचे नाजाल्यार उत्तरादी मठाक म्हणटात. सदांच चडता वत दक्षिण भागाक कुंभकोण मठाचे चड एक इन्फ्लुएन्स म्हळ्यार तांगेलेच अधिकार. आनी सादारण उत्तर भागाक चड जावन उत्तरादी मठाचे आशिल्ले. आमी आयकिलेलें ते दोग जाण मठ दोग जाण स्वामी आमी आशिल्ले खंय सगळ्याक येताले. मंगळुरांत जोड मठ म्हणून जाल्यार ताजे खातीर म्हूण सांगून कोक्का मठ म्हणटाले आमगेले की जोड मठ म्हणून लागले की दोन मठ आसात. एक मठांत एक स्वाम्यान रावचें आनी एक मठांत आनी एक स्वाम्यान रावचें अशें म्हूण सांगून तशें आशिल्लें म्हूण सांगून. तर आमगेले समाजाक आमगेले जाण अशे स्वामी आशिल्ले. हे विजयेंद्र स्वाम्याले एक चातुर्मासू कोचीन जाला. ताजे फुडेंची विजयेंद्र स्वाम्यांनी आमकां कोची महाजनाक वेंकटपती विग्रह दिले. ते वेंकटपती विग्रह वेंकटेशाय म्हणून सांगून पुस्तकां आसा ताजेर देखूं पडटा. तशीच ते विजयेंद्र स्वाम्यांची मुलके नरसिंहदेव दिला. इतले कडेन आमच्या समाजाचेर व्हड जाण आशिल्लें सुप्रसिद्ध जाणच्याक योग्य तशें विग्रह अनुग्रह केलेले ते विजयेंद्र स्वामी. ते विजयेंद्र स्वाम्यान कोची आसतना कोचींतूं चातुर्मासू केलो निमगेलें जायत म्हणटाली. आनी तांगेले चंद कोरून संतोश कोरून स्वामी आमकां आमगेले समाजाचे स्वामी आसल्यार आमकां आनी खंय सांग जाता. आमगेले विचार करता ती आमगेले आचार करता आमी जशे आमगेले कसले विशय करता आनी अशीच एक दुसरे खंय समाजा जाल्यार आमगेले विशय कळनात नवे अशें म्हणून सांगलें. त्या प्रकाराचेर अनंत भट्टा म्हूण सांगून एक वटूक स्वामी हांग घालून आनीक आश्रम दिलो. मात्र न्हय काशीमठ संस्थान म्हणून नांव घालच्याक जागोय हांगा आशिल्लो. म्हळ्यार अनेकांत मेळयले आसा ती नरसिंहदेवान आशिल्लो जागो.